सांगपा म्हळ्यार तोंडा उतर देखूय न्ही. हांव जेन्ना आहा तेन्ना म्हज्या तेंपार असली घाण गजोट हेंच नासलोलें. एकदम सुंदर नितळ कशें आसलोलें. पूण आतां वेळ टायम मुदार जायत वयता, दिसूय मुदार जायत वयताय. कोणाक तूं कितें सांगो तूं तो तुज्या आंगार येवपाक सोदता. तूं कोण रे आमकां सांगपाकू? आमकां जाय तें आमी कोत्तले म्हूण असलें जालां. देर इज नो रिस्पेक्ट एट ऑल. आमकां पयलीं वडिलांक कोण आमी रिस्पेक्ट दिताले एकामेकांक. पूण थंय कोणाक अरे बाबा तेंका कितें उडयता तूं तें काड मरे तें व्हर तुजी कितें प्रॉब्लेम असलीं उतरां मागीर सगळें डिजवड जायत गेलो आहा. हो एक्चुली आमचो हॉलांत काय बरो एक सोबीत सुंदर गांव, पिसफूल माणकुलें हॉलांत म्हणल्यार जाता. आनी हे इतले सुंदर बीच आनी खंयच ना. इतले लोक कितलो आपणा बायल भुरग्यांक घेवन हिंगा पिकनीक करतले. पूण आतां थोडे चोयल्यार लोक हिंगा येता आनी पोत्तून वचपाक लागला आतां. इट इज निग्लेक्टेड. आतां निग्लेक्शन कशें जाता? आमची पंचायत आहा. पंचायती बाब लोकजन आतां सांगला रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण तरी आसता, एक पंच आसता नाजाल्यार तो एक सरपंच आसता. पूण हो आतां सद्या आहा तो एक पंच. ताका पोजिशन दिलो आहा डेप्युटी सरपंच म्हणून. बट तो हॉलांत दिसता म्हाका मत मागता तेन्ना दिश्टी पडटा आनी तेजे उपरांत दिश्टी पडना. फाटीं तेका हांवें गेल्या त्या जुना म्हयन्याकू कितले पावटी ताका एक प्रपोजल दिलो. बाबा तें रस्त्यार झाड येयलें, लोकांची बऱ्यो बऱ्यो गाडयो स्क्रॅच पडटा गाडयांक. थोड्या सायड दिता, थोड्या स्कुटरीची आहा तांकां कांटे लागून तेंची पिसता, साडी पिसता, छोट्यो दितात पिसता तसले आनी तें पडलें देखून. तो करूं ना म्हूण हांवें देखून ती झाड कापून उडयलें म्हजी कुस्तार. फ्रॉम माय ओन पॉकेट मनी आय स्पेंड टू डू दॅट रोड. आतां हो त्या टायमाचेर हो सरपंच जाल्लो मनीस, एक्टींग सरपंच म्हूण ताका पोस्ट दिलोलो. इट वॉज गूड फॉर नथींग मरे, एब्सोल्युटली गूड फॉर नथींग. हांव नको येसलो आमकां हें नांदिता तरी बायल दिवून जावन न्ही एक्स मेंबर आहलो तें ती तरी परवडटा. पूण हो मरे कित्याक कोंता येना मरे, कित्याक कोंता येना. आतां गांवांत तूं हिंगा मुखार दिलीपा थिंगा पायपलायन फुटोताय. आयज केली 8 दिसान आनको फुटता, पोत्तून केली आनी 8 दिसान आनको वयता. अशें करून इतलें निग्लेजन्सी जालां. आमकां कितेंच ना हे गांवांत, टोटली निग्लेक्टेड. हे कोतां गार्बेजी जेन्ना लोक आसता ते रातची हिंगा चेडे चेडवां तेंकां सगळी मजा मारता हिंगा. ते पुलीस देखून येना हिंगा, पुलीस देखून येना. अरे पेट्रोलिंग पुलीस आसताय बाबा ते तुम ते देखून येयना. हांवें देखून एक पाटीन चला लास्ट टायम तुम तेंकां भिताय वता तुम भिताय काय म्हणून तुम येवपाक कितें जाता रे. अरे हे आनी दाखया म्हूण तेंकां कोण तसले मनीस कोण येवपा हिंगा रातची सगळें चलता. ड्रग्स सेक्स वायट पॉजिटीव पूण सगळें चलता हिंगा. आनी ताका टायम लिमीट ना. व्हडले लावड स्पिकर म्युजीक घालप रातची पार्टी करप हें कितें रे बाबा. ते गांवचो सुशेग पिड्यार मरे. इतले एक कोतांनी दूख लागता. आमचो गांव मरे सकयल पडवत आहा दिसता कसो. आनी चात्तो म्हणल्यार गांवांत लोकूय ना आतां. सगळे पोटा लागून परदेसां लंडना पावले. मॅन फोर्स कमी जालो आमचो. आमी एक 7-8 जाण कितें करतले. आनी आतां बाब रोखोजी म्हणटा आपूण हॉलान आपणाक काडी दिसा दुखोवलें आनी तो येयलो तो बरो ग्रुपाक येयलो आमच्या इगोर्जीचे. खंयचो ग्रूप म्हणटा तो समुदायीचो पाद्री देखून आहा तिथं. मी कितली वर्सी टाक्कन कोणा अडगस करता लॉरन्सा अडगस करता. अरे लॉरन्स खंय रे तूं म्हणून आतां म्हळ्यार फोन केला हांव पणजे आहलो येतालो. आमी म्हणल्यार येता म्हणून सांगितलें. तेणे म्हणून आपूण तूं आपणा जाव तो जाव. बायल म्हणटा वोस आनी वाटेर कोणा रावनाका वोस चल येयलो. तो खरें कशें गांवच्यान दूख भोगता. ही पळय ही तेन्ना टावटे तें सायक्लोन जावन हें मोडोन पडलेलें तें म्हणल्यार तें उब जायना तेंच जायना. आमच्या पंचायतीन न्ही 100 रुपया आनी कोण काम केलें ना. हे आमच्या वाड्यार ते झाडां मारपाकू झाडां मातशें न्ही पयलो पंच पयशे घेवन खाता असं सांगता. आनी हांवें तेंच्या पंचान सांगलो आहा म्हाका कमी ताणें पयशे घेवन ड्रेनेज ओपन करून पयशे गेले म्हणून. पूण ड्रेनेज ओपन जालें नाय म्हणून लास्ट हेच्या पावसा बरोबर सांगलो. अरे वा कितें रे मनीस तुका जाय नाल्यार कित्याक बसला रे तूं. दुसऱ्या तरी रिजायन पण जावचा आसलोलो आनी बाय इलेक्शन आनी कोण कितें बरें काम करता आसलोलो. पूण आतां आनी टायम खंय उरला काबार टायम. ताका लास्ट टायम सांगलोलें म्हाका कोणें सांगलो म्हणून तूं त्या पागार खावपा जाय म्हणून थंय रावलो मरे पंचायतीक. राग येना मनशां राग येना. आमचो गांव पिड्यार केलो मागीर तेणें पिड्यार केला. पिड्यार केला. आतां आख्खो रंगावी एक मनशाक खंयचा तेची खबर. अरे तो आहलो नाहलो ते कॉरिडोर जालो म्हणटाय. आहाय मोहबत ना नाय मोहबत ना कितें जायना हिंगा. हांव तेजे भाशेन रोखोजन उलो मारले ते भाशेन बाबा एक पंचायतीन तरी न्ही एक डस्टबीन दवरपा जाय आसलो हिंगा. पंचायतीन डस्टबीन दवरपाक कितें प्रॉब्लेम आहा. ती पंचायतीन दवरप ना दवरप. सेकंड कम्स टुरिजम.
टुरिजमानूय करपा जाय हें काम. आतां तो बाळकुजान सांगला टुरिजम मिनिस्टर आपण कॉन्टॅक्ट करता म्हणून, आनी ही वील. Rugozin is doing a good job. Not only here, everywhere तो सारको. I find him is like a shining star. He's doing a wonderful job. आख्या वेलसांग गाजयत तो. आनी आज आमगे हॉलां पावल म्हाकाय बरी खूब खुशालकाय भोगली. बाबा एलिस्टना खबर सांगलें तेणी येवन फॉरेन इतली बॅग बोललें तेन्ना हांवें बायट दिल्ली. पूण हें बायट देन मरे कांयच ना. तेच कांयच येना इफेक्ट कांय बरेपण कितें येना. बरेपण तर येवपा जाय. आतां पूण तेणें कान आयकल्या पुरो आनी बाबा हिंगा आमचे कात काडटा यांक म्हणून आत आनी कात काणे मोरये पिल्याची ते भाशेन काडटाय म्हणून आमी कित्याक घेवया काय दिवया आमी तांकां डस्टबिनां. आतां तुमकां जायना मरे कोणाकूय स्पॉन्सर मागून बुद्दी आय मरे तुम सारके तर दुर्बळ जालाय पंचायती. बट पंचायत इज डुईंग गुड जॉब म्हणजे कोणाय कन्स्ट्रक्शन येता दे गिव ए गुड बायट. अरे आमकांय कितें कोरया मरे हिंगा. पयले सुवातेर हांव तुमकां मिडियाक हाडजांतान उपकारी रिक्वेस्टा तुमी येयली. म्हाका खूब दूख भोगलें. हें इशोरशी विलेज ही आनी इज ए ट्युरिजम विलेज ही. आनी आज आमचे वेलसांवचे समुदाय सेंट स्टीफन समुदाय पालीची हिंगा पिकनीक येयली. तेणी म्हाकाय आपयलो तूं यो म्हणून. आनी हांव आतां हिंगा येयल्लो. हांव हें शॉक जालो चोयन ही इतली गार्बेज. हे सायडी गार्बेज, हे वादान गार्बेज. आनी हिंगा आनीकूय लोक पिकनीक येयला तो म्हाका म्हणपा लागलो अरे कितें तुमची वेलसांव. आनी हें पडटा वेलसांव पाली इशोरशी जुडिक्शन हिंगा. ह्या वादान हें आहा गोवा गेस्ट म्हणून गेस्ट हावज आहा, कस्टम हावज आहा. हिंगा इलेक्शन जाताय. पंचायत इलेक्शनां, MLA इलेक्शनां, ह्या वॉर्डाची इलेक्शन हिंगा जाताय. आनी इतलें चोवन न्हू म्हाका त्रास भोगले. आनी हें न्हू हांव चोयतालो थोडे तेंप आदीं आमचो बाब यूथ एलिस्टन वेलसांचो तेणें 14 डस्टबीन बॅग बोडली आनी दवरली. आनी ती कोण ओनाय म्हणून मागीर ती पंचायताक दवरली. तेजे इश्यू देखून जाल्लो ती पंचायताक कोण बॅग हाडून दवरली काय म्हूण. आज हांव सांगूंक सोदितां वेलसांव पयलीं हांव एक ही मॅसेज दिवपाक सोदता. हांव कोणाक क्रिटिसायज करूंक सोदना पूण हिंगा एक माडाचेर तेमी हें मारलां एनवायरमेंट फेलोशीप तेणी येयल्या तेणी ड्राय वेस्ट डस्टबीन हे भाशेन बोर्डा हेचो मारला स्टॉप ओशन पोल्युशन. सो हें सगळें बोर्ड मारला. हांव म्हणटा हो लोक येता पळय तांकां आज यूथ हांव चोयतां फॅमिली बाराबर यूथ आहा. युथाकूय हें दिश्टी पडना बाबा आमी येताय पिकनीक कोताय एन्जॉय कोताय आनी वयता आसतना ही घाण करून वयताय ती. आज आमी येयले जाल्यार आमच्या समुदाय हेचो हेचो बॅग हाडा. आमी आतां हितून बॅगां भोतले आनी कितें आहा तें आमी वतले गार्बेज आमी उडोवच नाय. सो हीच मॅसेज हांव दुसऱ्यांक दिवपाक सोदतां. ही गार्बेज बॅग मेळटाय तुमी पिकनीक येता आसतना असो बॅग हाडाय तितून भोराय आनी व्हराय. आमी कोणा पिकनीक येयनाका आनी कितें म्हणाय. पूण हें चोयन न्हू ट्युरिजम मिनिस्टराकूय सांगता तुमी बीच क्लीन कोताय तुमी पेमेंट कोताय लाखांनी हजारांनी पेमेंट कोताय. ही बीच चोय ही बीच कितें जाली ती. आनी हिंगा हितू लोक येता ह्या हॉलांत बिचेर आनी ती कितें लोकांक उदक न्हांवपाक बरें मेळटा सेफ्टी आहा. ताका लागून हितू लोक येता. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान न्हू तांकां सांगता पयलीं सांगता पंचायताक वेलसांव पाली इशोरशी पंचायताक की तुमचो हिंगा रिप्रेझेंटेटीव आहा आनी हिंगा तुमचो रिप्रेझेंटेटीव आहा तो डिप्युटी सरपंच. हांव तेकडे रिक्वेस्ट कोता की बाबा मातशें यो आनी हिंगा चोय आनी हाका कितें तरी काडय. आमचो कितें कोऑपरेशन जाय आमी सदां तुमचे बाराबर आहाय. सो म्हाका हें जालें न्हू तें म्हाका बरें दिसना. कित्याक आमचो आदलो सरपंच आहलोलो पंच आहलो बाब लॉरेन्स तेणें तोवूय जायते हें कोता हिंगा क्लीन दवरपाक आनी कितें करपाक. पूण आतां हें कोणाचें काम. ट्युरिजम मिनिस्टर हांव सांगूंक सोदिना तुजे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक हेजेर ताबडतोब घाल. आमी एक समन दिताय तुमकां हें क्लीन करपाक. नाजाल्यार आमी व्हडलो इश्यू कोतले. हेजेर आमी गोवोरमेंटाक सांगतले की बाबा हें ट्युरिजम डिपार्टमेंट कितें पयशे तुमी इतले लाखांनी कोट्यांनी पयशे मोडटाय. आज सरकार गोंयचो सरकार क्लिनींग करपाक गार्बेज क्लिनींग करपाक रस्त्याचे हायवे इतली दवरता आनी हेंच कितें हे भाशेन जाता. सो हेका लागून म्हाका खूब दूख जाल्या.
तीच हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पडसोड करता आनी मागोता बाब लॉरन्सा कडेन तोच आज आमची बराबर हिंगा आहा तेजो हेजेर कितें उलोवपाचें आनी हांव बाब एलिस्टोनाकूय देव बरें कर म्हणटा कित्याक ताणें 14 बॅग हिंग भरली आनी आतांय जाल्यार जाल्यार आमी सगळे एकवटान कितें तरी करया आमी एक संबंद दिताय विलेज पंचायत ऑफ वेलसांव पाली आनी तेच भाशेन ट्युरिजम मिनिस्टराक नाजाल्यार आमी सगळे बोतले ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक वतले दवरतले आमी इतले करतले देव बरें कर तुमकां